बहुमंगळा स्वर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. सकाळीं तावन तुका वळखल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता आमकां तुजें उतर आयकून आशिर्वाद जोडची ती कृपा दिलाय. ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर सकाळीं तावन तूं आमचे लागीं उलोवन आयलाय. तुका आयकून तुका वळखून तुजेर पातयणी चुकय नासतना खऱ्या भावार्थान आनी विश्वासान तुका लागीं सरल्यार तूं आमचेर दया दाखयताय म्हणून तूं आमचे लागीं उलयलाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक काळोखाची कामां नास कर उजवाडाची झुजा कावाच्या आमी न्हेसून ही जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक गळसूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. पवित्रत्म पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तो आयकूं. सोम्याक आयकूंक मौन वेल्ल्या खुशी व्हरून आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, गेल्या त्या 2 हप्त्यांत आमी आयकून आसा उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 आनी 3 अवस्वरांत 7 सभा. ह्या 7 सभांची पवित्रत्म आत्मीक स्थिती कशी आसा म्हणून पळयता. आनी 2 सभा विशयांत आमी येदळूच आयकलां. एपेज आनी स्मिर्ना 2 सभा विशयांत आमी आयकलां. आनी 5 सभा बाकी आसात. आज आमी आयकुया तिसरी सभा पेरगामा. खंयचो ग्राम? पेरगामा. ह्या सभेची पवित्रत्म आत्मीक स्थिती कशी आसा पळयता. आनी ह्या सभेक आयकताना आमचें थंय कितें उणेंपण आसा, आमी खंयसर चुकोवन पडल्या, आमी कितें सारकें करूंक आसा तें आमकां लक्ती करून घेवया. देवाचो पवित्रत्म आमकां सगळें शिकयतलो. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. देखून आमी आज पेरगामा सभे विशयांत उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 12 ते 17 पर्यंत आमी आयकुया. आनी पयली आमी निमाणी वळूच आयकुया 17वी. कित्याक म्हळ्यार हांव ह्या दोनी सभा विशयांत उलयतना निमाणी वळ हांव पयलें सांगता वय मू. कित्याक जाणात गी, हें तुमी चीत दिवन आयकतना तातूंत कितलीं आशिर्वादां बेसांवां आसात म्हूण तुमकां पयलें कळीत करच्या पासून उपरांत तुमी चीत दिवन आयकोवच्या पासून. कित्याक म्हळ्यार ह्या सभांक कितें पवित्रत्म सांगता तेंच आमच्या ह्या सभांक तो सांगता. हर एक सभा आनी सभेचो लोक पवित्रत्म्याच्या अधीन आसा. सभेंत तो भोवाडो मारून आसा. हर एकल्यांची स्थिती आत्मीक स्थिती उन्नती स्थितीक पावला की ना गी तो पळोवन आसा. देखून हांव निमाणी वळ पयलें सांगता कितलीं आशिर्वादां बेसांवां आसा तेमकां कळीत जायची. देखून आंतूय आमी उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 17वी निमाणी वळ पयलें आयकुया. मागीर आमी सभे विशयांत आयकुया. आयकल्यात आशिर्वादां ती पयलीं आमी आयकुया. पवित्रत्म पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूं. जायते वंतांक गुपीत दवरलेले मन्ना हांव दितलो. हाजे शिवाय तांचे भितरल्या हर एकल्याक एक धवो फातर हांव दितलो. ह्या फातराचेर एक नवें नांव बरोवन आसतलें आनी ते फातर मेळ्ळेल्यांक शिवाय हेर कोणायकी कळीत आसचें ना. आतां ह्या भयणीन एक वळ वाचली वय मू आमी आयकलें. पूण आतां उगडापण म्हळ्यार आतां उगडापण आसा गी ना, खाली आमी वाचून गेल्ल्या बरी ना. आतां जेजूच्या शिसांनी आपोस्तलांनी पत्रां बरयल्यांत वय मू. ती पत्रां आमी खाली वाचून वचयत. पूण बायबलांतले 5 सर्विले बूक, जेजू क्रिस्ताचे 4 वांजेल आनी उगडापणाचो बूक आमी केन्नाय वाचून वचूंक जायना. तुमी पाद्र्या बातावन आयकलां गी, पाद्र्या बान केन्नाय हांगा पत्रांचो नियाळ दिल्लो आसा गी ना. सर्विले 5 बूक आनी 4 वांजेल आनी उगडापणाचो मात्र आमकां पाद्र्याब नियाळ दिता. पत्रां आमी वाचून वचयत. आनी तूं जायतीं सतां आसात. आतां आमी एक एकच आयकुया. आतां परत्यान वाच. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूं. पळया, कोणाक कान आसा ते आयको म्हणना. कितें म्हणटा? ಭೌತಿಕವಾದ ಕಿವಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇದೆ, ಆದರೂ ಆತ್ಮಿಕ ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ಕೇಳುವ ಆಸಕ್ತಿ ಇಲ್ಲ ಎಂದು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮಗೆ ತಿಳಿದಿದೆ. आमकां भौतीक कान आसात, संवसाराचें आमकां आयकोंक जायची, पूण देवा विशयांत जायत्यांक आयकोंक नाका म्हूण पवित्रात्म्यांक कळीत आसा. देखून पवित्रात्मा पयलींच सांगता तुका मौन आसा जाल्यार तुवें आयकोवेत.
कित्याक म्हणल्यार सकाळी बाबा रोशनान हांगा सांगलां उतार वय मू कितें सांगलें ताणें आयकलां गी तुमी हे देवाचें उतार आयकतलो परगट करतलो आनी ताका कान दितलो पळया मोगाळ भावा भयणीनो हें उगडापण जुवांक दिताना सुरवेरच जेजून कितें म्हणलां आमी आयकुया उगडापणान सबूक अवस्वर 1:3 वळ वास रेवलेशन चॅप्टर 1:3 वास ह्या प्रवादाची उतरां परगट करतलो भागी ह्या उतरांक कान दिवन हंतू बरयलेले प्रमाणे चलतली भागी कान दितेली भागी आनी त्या प्रमाणे चलतेली भागी म्हळ्यार न्ही जाय की देवाचो आशिर्वाद पडलेली ती आनी पाद्र्याबान दोगांचो दाखलो दिलो आज तांच्या शिकवणेंत एक मैजेचो दाखलो दिलो पयले वय मू मैजे रात दीस त्या दोंगरार हात वयर करना मागणें करतलो पूण देवाचो परजळ येवना संवसारी रितीन एक झूज जिखलो वय एक दुस्मनाचेर जैत वेलें वय पूण देवाचो परजळ केदाळ आयिल्लो ताजेर देवाचें उतार वाचतना देवा लागीं तो उलयतना देव ताज्या लागीं उलयतना ताजो परजळ देवाचेर आयिल्लो देवाचो परजळ कोणाचेर आयिल्लो ताजे मुस्कार परजळतेले आनी उपरांत दावीद रायाचो पाद्र्याबान दाखलो दिलो दावीद रायान 150 किर्तनां बरयलीं वय मू बरयलीं वाचलीं नाचलो गायलो ताणें पुरा केलें पूण देवाचो परजळ ताजेर येवना जेन्ना खालतो जावन तो देवाक आयकतलो देवाचेर दिश्ट घालतलो त्या दळा मात्र तो परजळतलो देखून आमकां हांगा जेजू क्रिस्त पावलू पेद्रू शीस पुरा दाखलो जावन आसा जेजू केन्ना सुवार्ता परगट करतलो त्या दळा देंवचार धांवतले आनी पिडा शिडा गुण जातली पावलू पेद्रू ह्या हर एक शीस सुवार्ता परगट करतना पवित्रात्मा देवून येतलो आयकतले सत मानतले बरें जातलें वय मू आजी पाद्र्याबान आमकां सांगलां तुमकां जायतें शिकयलां पूण तुमी कितें दृढपणी सत मानलां ताजेर विश्वास दवरा पवित्रात्मा काम करता म्हणून कितें करीजे आमी देवाचें उतर ऐकाजे विश्वास दवरीजे सत मानिजे तशें चलाजे आनी मात न्ही कान कितें दवरीजे कशें आयकाजे म्हळ्यार आमी राहाबा बरें आयकाजे एक दाखलो राहाब जोशुआचो बूक अवस्वर 2:10-11 वळ वास राहाबाचो एक दाखलो दिता हांव तुमकां कशें आयकाजे पळय आमी तिज्या बरें आयकाजे जावंक परत एक वृत्तेंत वेश्या पूण देवाच्या उतरांक ती कशी कान दितली पळया कित्याक जोशुआ चॅप्टर 2:10-11 वास कित्याक तुमी इजिप्तांतले भायर सरल्यात तेन्ना सर्वेस्परान तुमचे मुखार तांबड्या दर्याचें उदक सुकयलें आनी जॉर्दानाचे पेलतडी आमोरितांच्या दोगा रायांक सिहोनाक आनी ओगाक तुमी कितें केलें म्हूण आमी आयकलां आनी तुमी तांचो सत्यानाश केलो हें आयकून तुमचे काळीस कोडोन गेलें आनी तुमकां लागून आमचे मदल्या हर एकल्यांचें धैर्य सुकलें पळया ही सरेस्पराची भक्त न्ही तिच्या कुळयेंतली न्ही अन्य देशांची ती देवाच्या इस्रायल परदेश सांगता ना तिजो देवी दुसरो बालदेव आनी अष्टारोत देवाची ती पुजा करतेली पूण खंयी आसल्या सरेस्परा विशांत पळया मोइजे मुखांतर हारोना मुखांतर जोशुआ मुखांतर कितलें अजपां विस्मितां केल्यांत हिणें पळोवंक नात कोणें पळयलां तांकां बरो वचना देवाचेर ही खंयच्याय एका गांवांत मुर्ती पुजा करतेली अन्य जातीची देवाच्या लोकांच्या विरोधाच्या गांवांत आसली खाली आयकून सरेस्पराची कृत्यां कितें पदवी कितें सखत कितें म्हूण ती जाणा जाला आनी ती म्हणटा न्ही की खाली आयकून कितें जालां काळजांत आमकां उपजाता की तशें आयकून अशी भिरांत उपजाताना देव काम करता पवित्रात्मा काम करता बेश्टें काम करिना पवित्रात्मा आनी तुमी जाणात मुखार ती भशेन जायते आसा सांगू पावलूनी सांगलें मात्र जेजू क्रिस्ताच्या वंशावळींत पयलें सुरवेले 14 तकल्यांत तिचें नांव आयिल्लें दाविदाच्या बापायचो आजो कोण ह्या राहाबाचो पूत मोगाळ भावा भयण्यानो घरा वचून वाचा मातेवाच्या वांजेलान ती जेजू क्रिस्ताची वंशावळ वाचा कळटलें एक वृत्तेंत वेश्या पूण देवाक कान दिवच्यान ती कशी पळया आज ह्या प्रमाणे तूं आनी हांव कान दिता जाल्यार आमचो भावार्थ वाडटलो मात न्ही देवाचें आशिर्वाद बेसांव आमचेर खंडीत आसतली कोणेंय ती रावोंक जायना त्या दाळा देखून आतां फाटी वच बाय परत्यान ते 17 वेळ मुखार वाचता येता हांव न्हू पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक आयकताना कितें जाता आमी भागी देवाचे आशिर्वाद आमकां मेळटात जैतेवंतांक गुपीत दवरलेले मान्ना हांव दितालो मात न्ही आयकताना आमी कितें जाता आमी जैतेवंत जाता कितें पिडा रीण
कितें दुस्मानाचे दोशी घेवन तुमी हांगा बसोन आसात पळया त्या सर्वांतले तुमी कितें जाताल्यात जैत्यवंत जाताले हांव म्हणटा आयकताना आयकताना आमकां जैत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो कांय करी जें म्हणना आयकोन बस कान उक्तें दवर मन उक्तें दवर कशें जैत जोडटात पळया तुमी महात्मे कितें म्हणटा कितें दिता म्हणटा जैत्यवंतांक गुपीत दवरलेले मन्ना हांव दितलो तुम्ही बरोवन घेया घरा वचून निर्गमनाचो 16 वस्वर पुरा वाचा निर्गमन 16 वस्वर बरोवन घेया कित्याक म्हळ्यार आतां वाचूंक म्हाका हांगा वेळ मेळना थंय तुमी जाणात इस्रायल परजेक देव सर्गार्थान मन्ना घालून पोसतलो वय मू पूण त्या मन्ना दिताना एक कंडिशन आसलें 100 दीस तांणी दिसाचें मात्र पुंजोवंक आसलें 7व्या दिसा मन्ना पडनासलेलें 6व्या दिसा तांणी डब्बल इंचूंक आसलें पूण थोडं आमच्या बरें आसलें स्वार्थी कितें करतले मदें एकादो डब्बल विंचतले एका दिसाचें विंचूंक सांगलें चड दिसतलें चड विंचलें कितें जातलें किडे पडटले कुसतले पळया कितें मनीस पुंजोवन दवरता ताका किडे पडटात कुसता कितें देव पुंजोवन दवरता ताका किडे पडना तें कुसना हें मन्ना देवान एका जाग्यार लिपोवन दवरलां इल्लें मन्ना लिपोवन दवरलां तें आज पर्यंत आसा फुडें आसतलें तें कुसना ताका किडी पडना हें खंय आसा म्हणल्यार तुमी हाज्या पयलीं आयकलां इस्रायल परजे मदें सोल्लापेट आसलें वय मू ती सोल्लापेट घेवन तांणी वचोंक आसलें कित्याक म्हळ्यार तांचो देव भायर आसलो आतां आमचो देव भायर ना खंय आसा तांकां भायल्यान व्हांवन घेवन वचोंक आसलें त्या सोल्लापेटेन कितें आसलें 3 संगती आसले वय मू मैजीचे 2 फळयो पत्रांच्यो आनी भांगराच्या आयदनांत दवरलेले मन्ना आनी आरोनाची बेतकाटी हे 3 संगती आसल्यो आमी वाचया नव्या सोल्ल्यांत हेब्र्यांक बरयलें पत्र वस्वर 9 चवथी वळ वाच हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 4 वाच हंतू भितर भांगाराची दुंपावेदी आनी भोंवतणी भांगारान सुरंगार आयिल्ली सोल्ल्याची पेट आसली ते सोल्ल्याचे पेटेन मन्ना दवरलेले एक भांगाराचे हरवण पालेल्ली आरोनाची बेतकटी आनी सोल्ल्याच्यो फातराफळयोय आसल्यो देवान हें पुंजोवन दवरलां हें तुका म्हाका दिता म्हणटा हें मन्ना दिवचो अर्थ कितें म्हळ्यार पयलें इस्रायल परजा मन्ना खेल्ली जिवंत आसा की मेली तूं आनी हांव हें देवाचें उतर आज आमी बसून खाता पळया आयकता पळया आमी मरण हांव हें मन्ना म्हळ्यार सासणीक जिवीत तुका म्हाका देव हांगा बसयता हें आयकून जैत्यवंत जाल्ल्यान कितें बसयता सासणीक जिवीत कित्याक मन्ना खेल्ले मेले म्हणटा जेजू जुवांचो वांजेलो वस्वर 6 वळ 40 आनी 9 आयकोवया जॉन चॅप्टर 6 वर्स 49 वाच ते इस्रायल परजेंतले मन्ना खेल्ले मेले म्हणटा तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यांत मन्ना केले तरी ते मोर पावले ते कितें जालें हांगा देव आमकां सासणीक जिवीत हें आयकून जैत्यवंत जाल्ल्याक मरण ना असलें मन्ना हांव दितलो कशें देवान दवरलें मन्ना कुसाना किडी पडना तुजें आनी म्हजें जिवीत कुसचें किडी पडचें खेदाळरी जायना म्हणटा ताका सत म्हणटल्यांक जाय गी नाका जाय आतां पाटी वचून मुखार वाच बाये थंय तो न्हू हाजे शिवाय तांचे भितरल्या हर एकल्याक एक धवो फातर हांव दितलो आतां धव्या पत्राचो अर्थ कितें आतां ह्या उगडापणाच्या ग्रंथांत जायते कडेन धवे फातर धवो धगलो धवे वस्तूर धवी वेदी पूर आसा हें धवे म्हणचें नांव जेजू क्रिस्ताक एकल्याक मात्र दिलां पवित्र बायबलान कोणाक दिलां आमच्या सोम्यांक मात्र दिलां हाचो अर्थ कितें गी म्हळ्यार निर्दोशी निरपराधी निश्कळंका निश्पापी पाताक हो शब्द कोणाक दिला पळय 4 लोकांक हो शब्द दिला पयलीं आमच्या सोम्यांक दिल्लो आमी आयकोवया उगडापणाचो बूक वस्वर 1 14 वळ वाच जेजू क्रिस्ताक तो शब्द दिला ऐका ताज्या माथ्याचे केस धवे लोवे बरी आनी हिमा बरी धवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परसळटले कंप्लीट धवे म्हळ्यार दोळ्यांनी पाता करूं ना हातांनी पाता करूं ना चिंतनांनी करण्यांनी शब्दांनी कुडीच्या विश्वांनी खंयच्यांनी ताणें पाताक निर्दोशी निरपराधी निश्कळंका निश्पापी पाताक नासलेलो जेजू तातूंत सुगडापणाचो बूक वस्वर 14 वाच रेवलेशन 14 वर्स 14 वाच उपरांत हांवें पळयलें आनी एक धवे कूप म्हाका दिसलें धवें कूप म्हाका दिसलें त्या कुपार मनशा पुता बरी एकलो बसोन आसलो ताच्या माथ्यार भांगाराचो मुकुट आनी हातांत बरी लागता तसली कोयती आसली ओ मनशा पुत कोण जेजून सांगला न्ही की जेजू इतलो खालतो की आपणाक ताणें कोणाचो पूत म्हणला मनशाचो पूत म्हणला
आनी ताका खंयसर नाही उगडापणाचो बूक ताची वळख दिता पळया, धवे धवे धवो धवो, केस धवे, हात धवे, पांय धवे. अर्थ कितें म्हणटा ताणें पाताक काळोख नांचना. पाद्र्या म्हणटा न्ही देव म्हणल्यार उजवाड ताजे थंय काळोखच ना. काळोख लेगून काळोख ताका न्हय. त्या प्रमाणे आतां आनी 24 म्हालगड्यांक हें धवें नांव दिलां. आमी आयकूया उगडापणाचो बूक अवस्वर 4 आनी 4 वळवास. रेवलेशन चॅप्टर 4 वर्स 4. 24 म्हालगड्यांक हें नांव दिलां धवें म्हणून. त्या शियासणा भोंवतणी हां. 26,000 शियासणां आसली आनी हांचेर 26 जाण मालगाडे हां. बसोन आसले. 24 जाण म्हालगडे बसून आसले. ते दवी मस्तायकी नेसलेले आं. आनी तांच्या माथ्यार भांगाराचे कुरव आसले. पळय हांकांय धवे म्हणल्यार मोगाळ देवा मुखार हांकांय निर्दोशी निश्पापी म्हणलां, निरपराधी म्हणलां. हे 24 जाण कोण कोण हे 24 जाण? हे 12 जाण पोरण्या सोदल्यांतले आनी 12 जाण नव्या सोदल्यांतले. 12 जाण पोरण्या सोदल्यांतले कोण? इस्रायल पर्जेंतले. इस्रायल पर्जेंतले कोण गे म्हणल्यार इस्रायल पर्जेंत सुरवेर कोण? अब्राहम. अब्राहमाचो पूत कोण? इजाक. इजाकाचो पूत कोण? जॅकोब. जॅकोबाचे पूत कितले? 12. 12 कुळयो मागीर वय मू. त्या 12 कुळयांतले 12 म्हालगडे जावन आसा ते पोरण्या सोदल्यांतले. आनी उपरांतले नव्या सोदल्यांतले 12 जाण कोण? जेजू क्रिस्ताचे शीस आपोस्तोल. पयले विंचरले 12 11 मात्र जुदासान ताका विक्रीत केले आनी कितें केलें? गळपासकाण घेतलो. 12वो जावन आसा मत्तियस. उपरांत 11 जाणांनी सोडती घाल विंचून काडलेलो मत्तियस. हे पयले पोरण्या सोदल्यांतले ते 12 आनी नव्या सोदल्यांतले हे 12 हे म्हालगडे. हांकां कितें नांव दिलां? धवे. अपराध नातलेले, पदकां पुसून गेल्ले, नितळ जाल्ले. आतां आनी कोणाक हें धवें नांव दिलां पळया. आनी एक ग्रूप आसा कोणाक दिलां पळया. उगडापणाचो बूक अवस्वर 7 14 वळवास. रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 14 आमी आयकुया. हांवें जाप दिली, हां. हांव नेणा धनिया, हां. तूं जाल्यार जणाय. हां. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार हां. हेच ते. हां. तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्त्यान धुल्यात आनी धवे केल्यात. पळया न्ही गे धगले धवे धगले न्हेसले. हाज्या पयल्या पाद्र्याबान सांगला न्ही गे तिच्या तांच्या कुटुंबांतली कोणी गल्पांत गेल्ली. पयले बेसांव दिया पाद्र म्हणलें की मुखार आयिल्लो कोण? आरबी. तशें हांगाय आतां तुमी धवे धगले घाल्ले सुमार आसात ते न्हय. आनी हाजो सारको नियाळ कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन दिला. हे कोण गे म्हणून. मलगड्या पुर्वजांतावन रिती रिवाजी सोडून जेजू क्रिस्ताक आयकून पदकां वळखून मन बदलून जिणी बदलून जेजू ते नितळ जाल्ले जावन आसात. आनी तूं हांव आनी तूं आमी आसूंक शकता. हांकां एक नांव दिलां. हे आतां निरपराधी, हे आतां निश्पापी, हे आतां पताक करिनात, हे नितळ. धवें नांव तुका आनी म्हाका एक पडी पडलां जाल्यार मागीर आमी धवेच्च जावन उरतले मोगाळ भाव भयणान. हां, हे आमकां देवाच्या भुरग्यांक. आनी कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां ಮಲ್ಗಡಂತಾನ್ ಪೂರ್ವಜತಾವನ ಐದ್ಲೆ ರೀತಿ ರಿವಾಜಿ ಮನುಷ್ಯನ ಕಟ್ಟಳೆಗಳು ಮನುಷ್ಯನ ಬೋಧನೆಗಳು ಮನುಷ್ಯನ ಸಂಪ್ರದಾಯ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಬಿಟ್ಟವರು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬನಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟವರು ಇವರು. जेजू ख्रिस्त एकलो मात्र बाबा विजयान सकाळी सांगले न्ही की ताचेर पात्यणी चुकय नासलो भागी तो खडपा बरी आसतलो ताका कितेंच लागचें ना. तो आज तुका म्हाका हर एकल्यांक वावकास आसा जावंक. आतां परत्यान पाटी वचबा ते मुखार वास. ह्या फातराचेर हां. एक नवे नांव बरोवन आसतले हां. आनी ते फातर मेळलेल्या शिवाय हेर कोणायकी कळीत आसचें ना. नवें नांव. आतां ही नवीं नांवां तुमी बारी ह्या विशयांत बारी आसा न्ही गी. थोडीं जाणां म्हजें नांव बरें ना पनवती म्हण नांव बदलितात. तशें मस्त पेपरार येता नांव सारकें ना म्हण बदलिलें म्हणून. आनी फिल्म इंडस्ट्रीयान कोण वेतात पळय तांकां नांवां बदलितात गिनात तांचीं नांवां बदलितात. ती इंडस्ट्री सोडा सेमिनारीक कोण वेतात पळया सेमिनारीक गेल्ल्यांचीं नांवां बदलितात. अशें न्हय मोगाळ भावा भयणीनो. हें नांव कशें बदलाता हें कोणाक मेळटा गी म्हणल्यार पळया आमकांय पयले शिकेरी गेले सोजा गेले लुईसा गेले फर्नांडिसा गेले म्हणटले वय मू. पूण आतां आमी बायबलांत पळयल्यार हे जेजू क्रिस्त देव मनीस जावन आयलो जेजू वय मू मनशा रुपार जियेलो. ताचे 12 जाण आपोस्तल आसले वय मू. हे 12 जाण आपोस्तल एक वर्सा इकोनिया म्हणलेल्या गांवांत वचून सुवार्ता प्रगट करूंक लागले. खाली तोंडांत सुवार्ता मात न्हय त्या ताकी तांची एक जिणी आसली. ती जिणी आनी सुवार्ता दोनी टॅली जाता म्हणून पळोवन ह्या 12 जाण आपोस्तलांक धर्मतांक त्या
अंत्योकाच्या गांवांत एक नांव पडलें. कितें नांव म्हणून पडलें आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्यां वस्वर 11, 20 आनी 6 वाच. Acts chapter 11 verse 26 वाच. तांकां एक नांव पडटा. तांची जिणी आनी तांची सुवार्ता पळोवन तांकां एक नांव दवरतात. एक सगळे वर्सभर सगळें वर्स ते तेंचे पोवीस सभेन जियेले हां आनी जायत्या लोकांक हां. शिकयत असले. हां आनी अंतियोगान हां. शिसांक पयले पावटी हां. क्रिस्तांव म्हण नांव पडलें. सकाळीं बाबा विजयन आमकां सांगलें जेजू क्रिस्ताक ल्हान भुरगो आसतनाच बापान ऐका ताका म्हणलें गी ना 30 वर्सां तो आवय बापायक ताज्या कुटुंबाक म्हालगड्यांक खाल जालो. मात न्ही बापाक खाल जालो. सगळी जिणी ताजी पळोवन निमाणे बापान सर्गात रावन सांगलें तो म्हजो पूत म्हाका मानवाला. ताका तुमी जिणी पळोवन सांगलें न्ही उतरान. गेल्या त्या शनिवारा फादर जेरीनी एक उतार सांगलें तें सत जावन आसा. जायतो लोक ह्या सभेंतलो गेलो कित्याक आमची जिणी पळोवन गेलो म्हणलें. सत हें उतार मोगाळ भावा भयण्यानो. मनीस आमची उतरां आयकोनच्या की चड आमची जिणी पळयता. उतरां उणें आयकोनची. जेजून म्हणला न्ही की तुमचो उजवाड लोकां मदें परजळोवन दी म्हणला. उजवाड पयलो जिणी पयली आमची परजळाची. उतरां थोडीं उलयल्यार कांय व्हडना. आमची जिणी चड उलयची आनी उतरां आमी थोडीं उलयची. देखून तांकां कितें नांव पडलें पयल्या फावटी क्रिस्तांव म्हणल्यार कोणाचें तें पळया. जर हांगा तूं क्रिस्ताचो जाल्यार सर्गारी तुका हेंचं नांव परत मेळटलें तो क्रिस्ताचो म्हणून. नवें नांव आनी कांय ना क्रिस्तांवांक. आमच्या सेमिनारींत बदलयतात, फिल्म इंडस्ट्रींत बदलयतात. तशें न्ही. तूं हांगा क्रिस्ताचो जाल्यार तुका देवाच्या राजांत हेंचं नांव पडटलें अळे तो क्रिस्ताचो. अळे ती क्रिस्ताची हें नवें नांव. तो धवो फातर घेतलेल्याक ती जिणी नितळ केल्ल्याक तो जैतेवंत जातलो. कुसानातलें जिवीत ताका मेळटलें. आतां आयकोंक जाय की तुमकां ऐका जाल्यार कितलें बसयलां. देखून आमी आशिर्वाद पयलें तुमकां कळीत करचें आयकतना तशें कान आनी मन चीत दिवन आयका म्हणून. बायबल म्हळ्यार खाली काणये वाचल्यार बरें वाचचो न्ही मोगाळ भाव भयण्यानो. तातूंत जिवीत आसा, तातूंत आत्मो आसा, तातूंत देव आसा, तातूंत राज आसा देवाचें. तें तुज्या आनी म्हज्या भितर येयची. ताका म्हणटात बायबल. आतां आमी एक एक वळ आयकुया. उगडापणान सोबोक वस्वर 2, 12 वळ वाच बाय. कितें म्हणटा पवित्र आत्मा कशी आतां आत्मीक स्थिती पळयता आमी आयकुया. पेरगामाचे पोवीस सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरें. पाजलेली 2 दरीची तलवार आसलेलो अशें म्हणटा. पळया पवित्र सभेच्या देवदूत पालक म्हळ्यार ह्या सभेचो मुखेली आत्मीक बापाय आमचो फादर जेरी आसा. तो एका दुता बरी देव तांकां पळयता. कोणा बरी देवाच्या दुताचो मान आसा एका सभेच्या मुखेल्याक. मोगाळ भावा भयण्यानो एक सभा भावार्थ्यांक तो चलयता जाल्यार देव दुताचो मान देव दिता. तांकां पवित्र आत्मा ताका देवदूतच म्हणटा सभा पालकाक. तितलो एक मान आसा पळया. कित्याक इतल्या लोकांक तो देवाची वाट दाखयता, भावार्थाची वाट दाखयता. एमकोंड चुकोन देवाच्या राजाक तो परतिता. देखून एका देवदूताचें काम तो बापाय करता. देखून तें नांव ताका दिलां. पळया हांगा कितें म्हणटा ती वळ परत्यान आयका. पेरगामाचे पोवीस सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरें. अशें बरें. पाजलेली 2 दरीची तलवार आसलेलो अशें म्हणटा. देखून देवूच देवदूताच्या सभा पालकाक त्या मुखेल्याक मान दिता गे दिना. आमी मान दिजे गी नाका. हांवें म्हज्या कानांनी आयकलां ह्याच फादर जेरीक आमच्या आत्मीक बापायक हांगा थोडी सेवेंत आसलेलीं भुरगीं तो म्हणून आपयतेली. तो म्हणून आपयलें हांवें कानांत आयकलां. आज ती नात हांगा. तांकां ही सभा सोडून वचचें पडलें, सेवा सोडून वचचें पडलें. कित्याक एका बापायक दिवचो मान तुमी दिनात तुमकां रावूंक जायना हांगा. कित्याक तूं बापायक आवयकच खाल नाय तूं देवाक कसो खाल जातले. म्हज्या कानांत हांवें जेवणाच्या मेजार आयकलां तो म्हण आपयतले. ल्हान भुरगीं हांगा देवदूताचो मान देव दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. तूं एक देवाचो मनीस, एक देवाचो सेवक जावं पुरो संवसार तुका लेखिना, कुटुंब तुका लेखिना, पूण देवाचो मान खंडीत आसा. आनी कशी वळख दिता पाजलेली 2 धारींची तलवार आसतलो अशें म्हणटा. हदवाद इब्बाई कत्तीरुववनु म्हणटा कन्नडांत. ह्या वखत ती हदवाद इब्बाई कत्तीरुववनु म्हणटात. कित्याक म्हणल्यार अशें म्हणटा गे पळया एपेजांतल्या सभेक वळख दितना कशी वळख दिली. आपल्या उजव्या हातांत 7 दिवटण्यो आनी 7 नेकेत्रां आसलो अशें म्हणटा म्हणून.
स्मिर्नाच्या सभेक वळख दितना कितें म्हणलें, एक पावटी मरोन परत्यान जीवन तुटलेलो अशें म्हणटा म्हणलें. पूण हांगा वळख दितना 2 धारींची तलवार आसतलो अशी वळख दिता म्हणटा. आतां पळया, हे रोमन अधिकारी आसात पळया, रोमन अधिकाऱ्यांक तांकां अधिकार दितना हातांत एक सांगात तलवारी दितेले. म्हळ्यार अधिकारा वट्ट कोण चुकोवन पडटा पळया ताका शिक्षा दिवचे खातीर एक तलवारी दितेले. ಆಳುವ ಅಧಿಕಾರದೊಂದಿಗೆ ಅಪರಾಧಿಯನ್ನು ಶಿಕ್ಷಿಸುವ ಖಡ್ಗವನ್ನು ಕೊಡಲಾಗುತ್ತಿತ್ತು म्हणून. म्हणल्यार अधिकारी आसा, अधिकारा सांगता शिक्षा दिवची पदवी तुका आसा म्हणून. तशें हांगा जेजू कितें म्हणटा की म्हणल्यार मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या अधिकार आसा, तुमच्या लागीं पदवी आसा पळया, ताजे प्रास चड अधिकार, चड पदवी तुमची जतन घेवची, तुमकां अधिकार चलोवची, ह्या तुमकां शिक्षा दिवची कोणाक आसा म्हणटा, म्हाका आसा म्हणटा जेजू सभेक. हे रोमन अधिकारी आसात न्ही, संवसारी अधिकारी आसात न्ही, तांच्या प्रास चड अधिकारांनी पदवी म्हाका आसा म्हणटा. तूं वाच मुखार रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 13:1-4 ऐका. सा पाऊल पवित्रत्म्यान प्रेरीत जावन एक उतार बरयता, संवसारी अधिकाऱ्यांक तुमी खाल जायजे, ते तुमच्या खातीर आसा, तुमच्या बऱ्यापणा खातीर आसा म्हणटा. रोमन चॅप्टर 13:1-4 वाचून काड. हर एकल्यान आपणा वयर असलेल्या अधिकाऱ्यांक खाल जायचे, हां. कित्याक देवान दिल्या शिवाय कोणचोच अधिकार ना. आणि आता अधिकार चलयतात तांकां देवानच त्या जाग्यार उबारलेले म्हणये. देखून अधिकारा विरोध चलतलो देवाचे मांडावळीक विरोध वेता. आणि जी कोण अशे आड वेतात ती आपणा वयरच ख्यास्त मागोवन घेतात. अधिकाऱ्यांक भियोवचे, वायट करतल्यांनी शिवाय बरें करतल्यांनी न्हय. अधिकाऱ्यांक भियेनासतना रावच जाय म्हण तुजी खुशी वे, तर कितें बरें तें कर. पळया, हाज्या पयलें बाबा रिक्सानांनी गेल्या त्या आमकां सांगला न्ही की हर एक अधिकारी कोणें वेंचून काडचो, देवानच आमच्या बऱ्यापणा खातीर. पूण आतां अधिकार चलयतले अधिकारी सारके नात जाल्यार ती चुकी कोणाची, आमचीच. आमच्या कितें म्हणटा अविश्वासपणा खातीर तसल्या अधिकाऱ्याक वेंचून दिला म्हणून. ते बरें करिनात जाल्यार तांकां देवानच वेंचलां. कित्याक इतलीं वर्सां आमी इल्ले कश्टार आसाचे म्हण देवाची चुकोशी जावन आसा. आतां हांगा जेजू कितें म्हणटा, ह्या अधिकाऱ्यां परस चड हांच्या लागीं अधिकारी आसा, पदवी आसा, तलवार आसा, तांच्या परस चड अधिकार कोणाक आसा, जेजू ताजी पदवी, ताजे अधिकार उलयता पळय. मॅथ्यू 28:18 वाच. सॉरी, माथ्यू. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. एपेस 1:21 वाच. एपेसियन चॅप्टर 1:21 वाच. समेस्त प्राधान्य आणि अधिकाऱ्या, पदव्या आणि प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज्य चलयता. कोलोसे 1:16 वाच. कोलोसे चॅप्टर 1:16 वाच. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सर रचना, सिंहासनां, स्वामित्वा, अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. पळया, खंयचेय रोमन अधिकारी, ग्रीक अधिकारी, ह्या संवसाराच्या वर्ल्डाच्या अधिकाऱ्यां प्रास चड अधिकार पदवी कोणाक आसा, जेजूक आसा म्हण त्या सभेक तो दाखयता. आतां तुमी चिंता, हो संवसार ना, ही भुमी ना, मनजाती ना, मनीस ना, कांय ना, आमी कोणाचेर अधिकार चलोवचो सांगा म्हाका. आतां तुमी हांगा नातल्यात जाल्यार हांवें हांगा शिकोवन दिवंक जाता गी, म्हजी एक जाणवाय दाखोवंक जाता गी ना. पळया, जेजू कितें म्हणटा, मूळ तो अधिकाराचो. ही आतां स्टेज ना, ही भुमी ना जाल्यार स्टेज आसा गी. ही भुमी कोणें केला, ही मनशां कोणाची, ते मनजाती कोणाचे, आकाश कोणाचो, हें पुरा कोणाचें, दर्यो कोणाचो, न्हंयो कोणाचो, हें ना. तर तुमी कशे अधिकार चलयतात. जेजू हांगा दाखोवन दिता, संपूर्ण पदवी म्हज्या हातांत आसा, संपूर्ण अधिकार म्हज्या हातांत आसा. ताका आमी खाल जायचे म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 4:10 त्या अधिकाराक आमी खाल जायचे म्हणटा. जाकोबाचें पत्र वस्वर 4:10 वळयका. सम्या समोर तुमकांच कालती करा आणि तो तुमकां उंच उबारतलो. सकाळीं पाद्राबाच्या शिकवण्यान सांगलें मू, आयकलें मू तुमी, आमी हात पांय अशें बांदून घेवन येपरा रावचें न्ही. जेजू मुखार येतना कितें जायचें, हात पांय पुरा ताज्या प्रास पयलें तुजें मन आनी तुजें काळीज उक्तें जायचें. ताज्या उतराक काळजांत पयलो खालतो जायची, चुकी वळखाची, अपराध वळखाची, काकुळत मागाची. उपरांत आमी काळजांत वळखताना आमचे हात पांय वळखतात. मागीर कोण काळजांत वळखना पळय ताजे हात पांय वळखनात.
हेब्र्यांक बरयलें 15:4-12 आमी आयकोवया. आज आमी जायते आयकलां त्या पवित्र पुस्तका विशयांत, जाणवा विशयांत, उतरा विशयांत. हांगा हदवाद इब्बाई कत्ती इरुववनु, 2 धारींची तलवार आसतलो. 2 धारीच्या तलवारीचो अर्थ कितें आमी आयकोवया. Hebrews chapter 4:12. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते करे. हां पाजलेले 2 दारीचे तलवारी प्रासड हां कातरूंक सकतात असले. हां प्राण आणि आत्मो संद आणि हाडाचो सार सयत मेकले करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. पळया, खंयसर मेडिकल सायन्स वचना. तुजें स्कॅनिंग, एक्सरा आनी कालें खंयचे खंयचे प्रासानीक MRI आनी कितें कितें थंय वचना. पळय थंय कितें वेता. मेडिकल सायन्स खंय पावना, थंय तुजें उतार पावता आनी थंय कातरिता म्हणटा. आतां कातरूंच्याचो अर्थ सारको अर्थ जुवां आमकां सांगता. जेजूचो मोगाचो शीस जुवां आसा पळय, ताच्या प्रस्तावनांत आमी आयकोवया. प्रस्तावनांत 3rd पॅराग्राफ, ते इंट्रोडक्शन आसा न्ही, 3rd पॅराग्राफांत ते लास्ट वाच या वांजेलाचो सारांश म्हण तो सुरू करता पळय. 3rd पॅराग्राफांत लास्ट वाच या 2 धारीच्या तलवारीचो अर्थ सांगता थंय जुवां. अशें देवाचे उतर हां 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 2 दारीचे तलवारी बरी. हां थोड्यांक सासनीक जिवीत सोडूंक हां. आनी थोड्यांक सासनीक केस बगोवंक कारण जाता. आतां 2 धार म्हळ्यार कितें म्हण समजलें मू. एक धार ससनीक जिविताक व्हरता आनी एक धार ससनाच्या खेस्तीक व्हरता. एक धार तुवें आयकून सत मानतना खालतो जाताना ती तुका जिविताक व्हरता आनी एक धार हें कोणाक हें म्हाका न्हय तो कितें सांगता म्हूण तूं चिंताय जाल्यार ती धार तुज्या नासाक कारण जातली. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಇಲ್ಲವೇ ನಿತ್ಯ ನಾಶನ, ಎರಡರಲ್ಲಿ ಒಂದನ್ನು ನೀನು चॉयस करीची. हांगा आयिल्ल्यांक दोनांत एक विंचूंकूच आसा. एक तुवें स्विकार करूंक आसा, एकच देवा विरोध वचून सस्तांच्या ख्यास्तीक तुवें वचूंक आसा. देखून ह्या सभेक तो म्हणटा दोनी धार म्हजे लागीं आसात. तुका जिविताक धाडूंक शकता, तुका सस्तांच्या नासाक हांव धाडूंक शकता. या उगडापणाचो बूक ऑफ स्टोरी 1:16 वाच. रेव्हेलेशन चॅप्टर 1:16 वाच. आपल्या उजव्या हातान ताणे 7 नेकेत्रां धरलेली. 7 नेकेत्रां कितें म्हण कळीत आसा मग. 7 सभांचे देवदूत पालाक ते जावन आसा. 7 नेकेत्रां म्हणल्यार हां धरलेलो अशें म्हणटा. ताच्या तोंडांतल्यान पाजलेली 2 दारीची एक तलवार भायर सरतली. पाजलेल्या 2 धारींची. आतां कितें धार म्हण कळ्ळें मग. एक धार तुका जिविताक आनी एक धार तुका नासाक. हे धारी. आनी उगडापणाचो बूक ऑफ स्टोरी 19:15 ऐक. रेव्हेलेशन 19:15 वाच. जनांगाचो संहार करूंक एक तीक्ष्ण दारीची तलवार ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेली. जनांगाचो कितें करूंक संहार या नाश करूंक. पळया आतां आमकां राष्ट्रांत कितें आसा. केमिकल बॉम्ब आनी मिसायल तलवार आनी पुरो आसा वय मो. जेजू लागीं कांय ना. खंयचे बॉम्ब मिसायल कांय ना. खाली उतार. आजी आयच्या वाचपान पाद्रेबान सांगलें न्ही की तिदवूंक बेश्टोवंक उत्तेजन दिवंक तो खाली उतरांतच बेश्टयता, उतरांतच नाश करता. लाजारा कितें म्हणलें उठ आनी फोंडांतलो भायर ये म्हणलें. भायर आयलो वय मो. आयलो घेव ना. पूण ताका विरोध रावल्यान कितें म्हणलें शिराप पडलेलो न्हू वसा तुमी देवसराक ताच्या दुतांक तयार केल्या उज्याक. हेंच जावन आसा ताजें उतर. एकल्याक तो जिविताक धडटलो, एकल्याक तोच नासाक धडटलो. कांय दुसरें हात्यार नात. खाली उतार मुगाळ भाव भयणानो. देखून सगळी पदवी अधिकार जिविताक धाडची नासाक धाडची म्हज्या तोंडांतच आसा, म्हज्या उतरांतच आसा म्हण ह्या सभेक तो कळयता. आतां आमी फाटी वचून मुखार दुसरी वळो आयकुया. तूं खंय वस्ती करनासाय ते हांव जाणा. पळया हांगा तुमी आयिल्ल्या हर एकल्यांच्या अंतरंगाದ आलोचने म्हणटा आमी वय मू. अंतरंगाದ आलोचने पवित्रात्माक कळीत आसा. आनी कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां पवित्रात्मो जेजू आमचे हर एकल्याची अंतस्करणां जाणा. पळया जेजू एका सभे विशयांतय जाणा, सभेक येतल्या ताज्या भुरग्यां विशयांतय जाणा. सगळी परिस्थिती कळीत आसा. तुजे विशयांत हांव टोटल जाणा म्हणटा. तो भाव तसो ही भाव अशी कोणें आमी दुरवंची गरज ना. जाणा. हां मुखार कितें म्हणटा. सैतानाचे शियासण आसा थंय तूं म्हाका सदांच विश्वासी रावलाय. खंय आसा तो. ही सभा खंय आसा. सैतानाच्या सिंहासनार आसा म्हणटा. सैतानान सिंहासना धरली. पळया सैतानाच्या सिंहासनार आसोनी एक बरी खबर आसा. ही सभा कोणाक विश्वासी रावला. कोणाक विश्वासी रावला म्हळ्यार ಕ್ರಿಸ್ತ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಅನುಕೂಲವಾದ ಸ್ಥಳ ಅಲ್ಲ.
ಕ್ರಿಸ್ತ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಅನುಕೂಲವಾದ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಇಲ್ಲ, ಆದರೂ ನೀನು ಕ್ರಿಸ್ತ ನಂಬಿಕೆಯಲ್ಲಿ विश्वासीयागिद्दी म्हणटा. हे त्या सभेक सांगताना कशें जाणांगी पळया, रोमन आनी ग्रीकांची एक देवी आसली, त्या देवीचें नांव जयस म्हणून, ZEUS, जयस म्हणून. ह्या देवीचें ते आराधन करतले आनी ह्या देवी खातीर एक वेदी आसली. सिंहासन म्हळ्यार कितें, सैतानाची वेदी. 120 फीट 120 फीट हायट आनी 112 112 फीट रूंद आसली. ह्या वेदीचेर ते बली पेटयतले. दिसान दीस हजारांनी बली जातली. आनी केन्ना ह्या देवीचो उत्सव आसलो पळय, उत्सव आसता 10 ते 20,000 वर एक बलयो चडतले एका दिसाक. आनी हे बलयो भेटोवंक मात न्हय, हे बलयो भेटोवची सोबाय पळोवंक संवसाराच्या चारीय कुशींतल्यान लोक येतलो. आनी लिस्त्राच्या सभेन तेजो उल्लेख केला सांब पावलोन. पळया आमी आयकुया, त्या जेवूस देवीचे ते उल्लेख केला पळया. धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 14, 12 आनी 13 आमी आयकुया. ते जेवूस म्हणून बरयला ते जयस देवी. आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 14, 12 आनी 13 वास. आणि बार्नबास ते जेऊस म्हणताले. हां आणि पाऊल मुखेल भाषणगार देखून हेर्मोस म्हणून आपय लागलो. आणि शहरा समकर असलेल्या जेऊस देवाच्या देवळांत पूजा करतालो. तो याजक सयत फुलांचे हार घालून नेटयलेले पाडे घेऊन दारवट्या सरशी आयलो. तो आनी लोक सांगता मेळोन धर्मदूतांक यज्ञ भेटोवचार आसले. पळया, इत्तेची सैतानाची वेदी, सैतानाचें सिंहासन म्हणटात. आतां पळया, आतां आमच्या सभेक लागू करया. आमी एका सैतानाच्या सिंहासनार आसावंक ना, कोण उलयना. सैतानाच्या वेदीचेर आमी आसावंक ना. पळया, गेल्या त्या हप्त्यांच पाद्र्याबान सांगलां, इज्रायल गेल्लीं थंय आंकवार मरी गरबी सांबावली, त्या गांवची धूळ हाण घेवन केल्यार कितें जाता म्हण चिंतात, भुरगीं जातात म्हणून. कलमाडी वचून तिका साडी न्हेसयल्यार भुरगीं जातात. या हरिहार वचून त्या रुखाक साडी न्हेसयल्यार बरें जाता. आनी खंय वेल्लांकणी वचून ते दिंबेर गेल्यार थंय भुरगीं जातात, कुटुंबाक बरें जाता म्हणून. पळया मोगाळ भाबडीनो, एका रितीन सैतानाच्या वेदीचेर आमी आसा हांगा उबे. मरयेचें आराधन, सांतांचें आराधन, पुण्यक्षेत्राचें आराधन, सैतानाची वेदी हांगाय आसा. आमी एका लेखार सैतानाच्या वेदीचेरच उबे रावल्यार बरीं आसा. त्या सिंहासनार आमी उबीं आसा. हांवें हाज्या पयलें सांगलें न्ही की इंडिया पाकिस्तान डिवायड जालें वय 33 कोटी देवांत एकलोय दिशेन वचोना. हे पुरा देवी हांगाच उरले, एकलोय दिशेन वचोना. ते पुरा होमते पडटात खंयच्या देवी देवत्या दिशेन. म्हाका भारी एक अजाप, पुरा डिवायड जालें. एक कित्याक डिवायड जावना दे म्हणून, 16 थंय वचाचें आसले. पूण हांगा तुका अप्रिशिएट करता, जेजू तुका अप्रिशिएट करता. आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा. सैतानाच्या वेदीर आसोनी, इतले अन्य धर्म आसोनी, इतली देवळां मस्जिदी आसोनी, इतले सांताच्या मरयेचें आराधन आसोनी, तूं म्हाका विश्वासी रावलाय. आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा. देखून ह्यो भावार्थ मगळ भावा भयण्यानो, इतल्या अडकळे. आतां तुमी हांगा खंयच्या कुटुंबांत तुमकां वाड्यांत फिर गजेन लढाय झगडे आसतात, तुमी आसात हांगा, आसात गी? सगळ्यांक आसा, विरोध आसा, झगडे आसा. हांव जाणा, एक एकलो हांगा तलवारीन झुजोन आयिल्ल्या बरें हांगा येता म्हणून म्हाका कळीत आसा. आज जेजू म्हणटा, शाबास, इतलें आसुनी तूं म्हाका विश्वासी रावलाय. सैतानाच्या वेदीर आसाय, सैतानाच्या सिंहासनार आसाय, जाल्यार म्हाका विश्वासी रावलाय. पळया कितलें एक समाधान आनी संतोष आमकां मेळटा. पळया तितलें सलीस ना मोगाळ भाव भयण्यान. हां, मुखार वास. अंतिपास नावाच्या म्हज्या पातयणीच्या साक्षीक सैतानाची बसका असलेल्या तुमच्या शहरान जीविशी मारलेल्या वेळार सयत म्हजे वयर दवरलेलो विश्वास तुवें सांडलो नाय. आणखी पळया, अंतिपास म्हळ्यार कोण? ह्या सभेचो मुखेली आत्मीक बापाय. ताचो गळो कातरिला, लोकां मुखार ताचो गळो कातरिला, ताचे शीस कापयला. जाल्यार एक भाव एक भयण लेगून ह्यो विश्वास सोड धांवनात. ताचो गळो कातरिला सैतानाच्या वेदीर अन्य विग्रहाराधने मूर्ती पुजा करतल्यांनी. आतां तुमकां एक हांव धाकलो दिता आमच्या भावार्था खातीर. हो धाकलो दिवचो म्हाका गरज. फादर जेरी लागीं पाद्र्याबा लागीं पयलीं हांव बोगसाणें मागता सांगच्या पयलेंच, सॉरी फादर म्हाका बोगशिया, म्हाका सांगूंक पडटा देखून. ओके, आतां मिसाचें बलिदान ते भेटोवन आसतनाच कोणी दळाचे भितर आयले तलवार घेवन आनी तांची तकली कातरून सोडली.
हांगा कुडी जावन तकली विंगड केली आमी बसतले आमगे हांगा आमी बसतले आमगे असलो भावार्थ नाका असली कश्ट दगदणी नाका म्हाका कुटाम आसा म्हाका काम आसा म्हाका बायल भुरगीं आसात असलो देव म्हाका नाका म्हूण आमी धांवतले आमगे या आमी 5 जाणां भावांगा आसा या 5 जाणां पैकी कोणाची तकली खात्रिली तुमी हांगा बसतल्यात की ताच्या उपरांत बी हांगा ह्या सभेंत लोक बसला सभेचो मुखेली आत्मीक बापाय अंतिपासाची तकली कातरिला तालवारीन ताका कुडींतलो विंगड केला जाल्यार एकच एक भाव भयण त्या सभेंतली उठोवन धांवनात आनी आमी त्या भयणीन अशें केलें त्या भावान अशें केलें देखून हांव त्या सभेक वचना आनी ती सेवा करतली समानान देखून हांव सेवा करिना आज आमी इतल्यारच आसा गोमटी दिवंक तकली दिवंक रेडी आसात मोगाळ भाव भयणांनो पेद्रू सांबावलो म्हणटा न्ही की आमी भावार्था खातीर झुजल्या वय रगत वाळटा पर्यंत झुजोंक आमकां आनकी मेळो ना उपरांत ताका मेळ्ळें मारलें मेलो म्हूण सोण गेल्यार तो मरो ना त्या भावार्थाक तो विश्वासी रावलो आनी हांव हांगा आसल्या वेळार खंय म्हणे तालवार घेवन कोणी फादर जेरीचेर उबारूंक घाल्यार तांकां कुशीन लोटून पयलें म्हाका कातरून तुमी तांकां कातरीचें म्हणटा हांव ह्या भावार्थाक हांव म्हजी साक्ष दिता हांव आसल्या वेळार हें घडत जाल्यार ह्या भावार्थाक मुखार आमकां सोसूंक आसा मोगाळ भाव भयणांनो काली पात्राबान सांगलां बायल मेळ्ळें भुरगें मेळ्ळें लोन फारीक जालें घर जालें इतलोच भावार्थ न्हय तकली दिवंक एक रेडी आसा जी गोपटो कातरिला रे तुवें विश्वासी रावाजी हेका म्हणटात भावार्थ ही सभेच्या मुखेल्याची गोमटी कातरिला धावना एक भाव एक भयण धावना कश्ट आयले म्हण धावनात हेरांनी दग दिले म्हण ते धावनात बाबा विजयानी सकाळी सांगलें दगदणी कश्ट अनवरां येयल्यार उबे रावताय पातयेनी चुकय नाकाय धावा नाकाय जावं पुरो जीवचो दिवंक पडो आमी हाज्या पयलीं उल्लेख केला आज परते हांव सांगता खंयचेय धर्म या कोणी तालवार घेवन आयला हांव धांवचो न्हय हांव म्हजी तकली दिवंक तयार आसा ह्या जिणे खातीर भावार्था खातीर हाज्या पयलीं हांवें उल्लेख केला ह्या भावार्थांत हांव आसा ह्या भावार्थाक साथ जावन आसा खंय पयशे खाण जेवण वस्तुरा खातीर नांव ह्या सेवेंत विश्वासीपण तुज्या आनी म्हजें परीक्षा जाता मोगाळ भाव भयणांनो आनी ही सभा विश्वासी रावला एकलोय धावना एकलीय धावना आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा अप्रिशिएट म्हणटा भारी बरें म्हणटा पळया वो अंतिपास हाका कितें कशें केलें मारलें म्हण आमकां कळीत ना पूण दुसऱ्या भावार्थांचे साक्ष आसात हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 11 वळ 30 आनी 14 30 आनी 8 आयकुया हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 36 to 38 वाच पळया थंय सांगलां पळया हां हेरांनी केबडायो सोंसल्यो चेरबांदाचे मार केले आनी कोड्या सांकलींनी पडोन बंदकण भोगली थोड्यांक फातरायले करवंतान चिरयले आनी तालवारीन कातरले बकऱ्याची आनी बोकड्याची सामडी पांघरून ते देशांतर भोवले ते लाचार जाले आडसाले आनी दगदणेक बली जाले हांगा नांवां दिवना जाल्यार कोण कोण तुमकां कळीत आसा वय म्हणून तूं आबेल आसा जेजूचे शीस आसात दानियेल आसा स्टेपन आसा जुआंव आसा आसात गिनात हे पूर आसात हे भावार्थाच्यो साक्ष आमी आतां येदोळपा आमी पळय आमी केवल मातीना साक्षी आमी हाता साक्षी येदोळर एक जावना हे हाता साक्षी जावन रावले आमी केवल मातीना साक्षी न्हय आमी हाता साक्षी सगळे सांडूंक सोडूंक तुवें तयार आसा जे ताका म्हणटात हाता साक्षी हांगा ह्या सभेंत हाता साक्षी आसात आमच्या बरी मातीना साक्षी नात सगळें सांडूंक सोडूंक तयार बाबा रिक्सानांनी गेल्या त्या ते सांगलां अवस्वर 20 उगडापणाचो बूक अवस्वर 20 चवथी वळ ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 20 वर्स 4 वाच उपरांत हांवें थोडी शियासनां पळयली न्याय करूंक नेमलेले ताचेर बसलेले जेजूक साक्ष दिवन देवाचे उतर परगट केल्ले खातीर शीस कापलेले तातूंत सकाळीं बाबा विजयान उल्लेख केलो जुआंव आसा जेजूचे शीस आसात जेरेमी आसा इजाई आसा जायते प्रवादी आसात साक्ष हाता साक्षी मातीना साक्षी न्हय ह्या सभेंत पूर हाता साक्षी आसात आमी कितकेशे दिवशी जाल्यार आमी धांवता देखून सांबाळू सांगता रगत वळटा पर्यंत आनी कितें आसा
धनराचे कृत्य हांगासर 12 वळी 1 ते 4 का कोणाची तकली कातरीला पळया थंय कातरीला शिसांची तकली कातरीला जीव आसतना लोकां मुखार कातरीला. त्या वेळार हां. ते हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या संध्यांक दोगदूंक सुरू केले. हां जो आमच्या भावाचे जाकोबाचे ताणे शीस कापयले. कितें केलें ಶೀತ ನೈ ತಲೆ ತಲೆ ತಲೆಯನ್ನು ಶರೀರದಿಂದ ರುಂಡವನ್ನು ಶರೀರದಿಂದ ವಿಂಗಡಿಸಿದನು म्हणतात. खतरून विंगड केली म्हणतात तकली. आता मोजी तकली विंगड केला तुम्ही बसता ते रक्ताचे वाळ पळून. हांगा आसा तुजो आनी म्हजो भावार्थ. पुर्विली सभा ते भावार्थी धावनात. कश्ट कुडीचे दगदणी दुस्मानाचे दगदणी ते धावनात ते रावले. या सभा ही सभा रावला त्या भावार्थाक साथ दिवन रावला. माते वाचा वांजेला वसवर 10 वळ 20 आणि 3 30 आणि 2 कितें म्हणटा जेजू म्हणटा पळय तुमी म्हाका उक्त्यान साक्षी जाताना सर्गींच्या राजांत हांव तुमकां उक्त्यान साक्ष दिता म्हणटा. मॅथ्यू 10:32 वाच. देखून मनशा हुजीर हां. जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हण परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. ಬಹಿರಂಗವಾಗಿ ಸಾರ್ವಜನಿಕವಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತ ನಂಬಿಕೆಯನ್ನು ಒಪ್ಪಿಕೊಳ್ಳುವುದು. ಬಹಿರಂಗವಾಗಿ ಸಾರ್ವಜನಿಕವಾಗಿ लोकामुखार. बेजार करिनाकात. आज भियोन भियोन जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करतली जायती आसा चोरा बरी येवन अशें न्हय. तो म्हजो सोमी ताजे खातीर हांव जीव दिवंक तयार आसा म्हणून बहिरंग लोकां मुखार सभे मुखार उक्त्यान सांगताय जाल्यार तुका एक दीस जेजू बापा हुजीर तो म्हजो ती म्हजी म्हण उक्त्यान तोय परगट करतलो. ಬಹಿರಂಗವಾಗಿ ಆತನು ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಕ್ಷಿ ಕೊಡುವನು. ಸಾರ್ವಜನಿಕವಾಗಿ ಆತನು ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಕ್ಷಿ ಕೊಡುವನು. ಅವನು ನನ್ನವನು ಅವಳು ನನ್ನವಳು. हांगा संवसारांत ते म्हजें बाळ ते म्हजें भुरगें हें सोडा. ताणें तुका म्हजो म्हणाजे. जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो. सभेंत आमी म्हणटा वय मो उक्त्यान खंयसर तुका सारकें ना थंय सरी हांव जेजूचो म्हणटाय. जेजूय तुका एक दीस म्हणटा तो ವಿಶ್ವಾಸಿ ರಾವ್ತಾಯಿ जाल्यार ಕ್ರಿಸ್ತ ನಂಬಿಕೆಯಲ್ಲಿ ದೃಢವಾಗಿ ನಿಂತುಕೊಳ್ಳುವುದಾದರೆ ಆತನು ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ನಿಂತುಕೊಳ್ಳುವನು. तू रावताना तोय रावतलो. आता पाटी वचून मुखार वाच बे उगडापणाचो बुकाक 2 पाटी वच परत्यान खंय बंद केले थंय तान वाच मुखली ओळ. तरी पूण थोड्यो संगती तुजे विरोध म्हाका सांगूंक आसात. आदारू आदारू म्हणटात कन्नडांत वय मो. तरी पूण जायते एप्रिशिएट केलें जायते प्राऊड ऑफ यू म्हणलें. विश्वासी रावलाय अडकळ्यांत रावलाय एकल्याची तकली कातरिली जाल्यारय रगत पळोवनय रावलाय तूं धांवनाय. आतां कंप्लेंट आसा. कितें आसा एपेजाच्या सभेंत कंप्लेंट आसतले वय मो. स्मिर्नाच्या सभेंत कांय कंप्लेंट ना. आतां हांगा कंप्लेंटा वयर कंप्लेंटात मुखार आतां कंप्लेंट आतां कंप्लेंट पळया पवित्रत्म खंय चुकोवन पडलाय म्हूण दाखयता. कितें करी जी म्हणून दाखयता. पडल्यान कशें वयरी जी कशी ती सभा सभा सारकी जायची ती दाखयता. आतां कंप्लेंट कितें म्हणून आमी आयकुया वास. बालामाची शिकोण पाळटले थोडे जण तुमचे मदें आसात. कोणाची शिकोण बालम्मा न्ही बालाम. थोड्यांक काय बालम्मा म्हणून आयकूंक. वो बालाम कोण म्हण तुमकां कळीत आसा मू. बरोवन काण घेया. गणनशास्त्र अवस्वर 24 पुरा घरा वचून वाचा. नंबर्स चॅप्टर 24 सगळो तुमी घरा वचून वाचा तुमकां थंय कळटलें. हांव आतां मोठ्यान सांगता तुमकां. पळया इज्रायल परजा थंय आसतना बालाम आनी बालाक म्हूण दोग आसले वय मू. वो बालाम कोण देवाचो प्रवादी. बालाक कोण त्या गांवचो राय. आतां ह्या बालाक रायाक एक भिरांत आसली. इज्रायल परजा म्हजे गांवांत येतली धाड घालतली आनी तांच्या विरोध म्हाका जिकोवंक जायना सगळें लुटून व्हरतली म्हणजे भिरांत आसली. आनी ह्या सरेस्पराचो आशिर्वाद कोणाचेर आसा ह्या परजेचेर आसा. तांकां कोणें आडोवंक जायना. ती जिकोवनूच आयला जिकोवनूच वेतली म्हूण ह्यो एक प्लॅन करता. थंय एक प्रवादी आसा. कोणाचो प्रवादी तो सरेस्पराचो प्रवादी बालाम. पूण बालाक कितें करता ताका पयशांची आशा दाखयता. पयशांची आशा दाखोवन ह्या देवाच्या परजेक एक वांकडी वाटेर वचचें करता. ती वांकडी वाट कसली मुर्ती पुजा आनी व्यभिचार करचें करता. मुर्ती पुजा आनी व्यभिचार केल्यार आमचो देव खुद्द आमच्या विरोध रावतलो आनी तांचेर शिराप घालतलो म्हणून एक वांकडी वाट दाखयता. कसली वाट दाखयता वांकडी वाट दाखयता. पळया
पेद्रू त्याचा उल्लेख करता. पेद्रूचे दुसरें पत्र वस्वर 2:15 आणि 16 वाच. 2 Peter chapter 2 verse 15 आणि 16 वाच. नीट वाट ताणी सांडल्या हां आणि वांकडे वाटेक ते परतल्यात. हां बेओराच्या पुताची बालामाची वाट ताणी धरल्या हाणी वायट करच्या कामाक मजुरी मागली. ताणे चिंतलेले वायट करनेक ताका बेश्टवणे मेळ्ळे. एक मन्या गाडवान मनशाच्या ताळ्यान उलोवन प्रवाद्याची पिसाय रावयली. पळ्या न्ही बालामान तो देवाचो प्रवादी बरी वाट दाखयची आसली वय मग पयशांच्या आशेन ताणें इस्रायल परजेक कसली वाट दाखयली. खोटी वाट दाखयली ती दाखयली आनी कितें केली ती वाट स्विकार केली. जैत्यांनी व्यभिचार केलो आनी जैत्यांनी कितें केलें मूर्ती पुजा केली. अन्य देवाक बलिदान भेटयली ती बलिदानां भेटयली. कितें केली ते भागीदार जाले मात न्ही तांणी ती केली. आतां आमकां ह्या सभेक लागू करतना हांव सांगता आमचे क्रिस्तांव धर्मा विशयांत आमी पयलें सांगचें जाल्यार तुमी जाणात क्रिस्तांव धर्म आमकां कितें म्हणटा. ಪ್ರೀತಿ ಸೌಹಾರ್ದ म्हणटात ವೈಮು ಕೊಣಾಯಕಿ ದುಕೋನೋಜೋ ಎಲ್ಲರಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ಎಲ್ಲವನ್ನು ತಿನ್ನಬೇಕು म्हणटात वयमू. ही बालामांची शिकवण मूर्ती पुजांत ते भागीदार जायचे अन्य जातीच्या देवळांत ते भागीदार जायचे आत्मीक व्यभिचारी करीचे म्हणून. व्यभिचार आनी मूर्ती पुजा अन्य जाती लागीं संबंध नाका म्हूण सांगला की सांगो ना सांगला. पळया म्हज्या विशयान तुमकां सांगता. आत्तां बाबा रिक्षान उलयतना सांगलें हांव हांगा देवाची वळख जावच्या पयलें बेंगलोर गेलां 2-3 फावटी. येताना दिसाक एसटी बसार येवचें आसलें गव्हर्मेंट बसार. हें गव्हर्मेंट बस थंय धर्मस्थळा वेता ते देवळांत दनपाराक जेवणां रावयता. हांव 3 फावटी जेवलां त्या देवळांत. ते जाणा जेवलां. आतां ना हें मूर्ती पुजा विग्रहाराधने ह्या अन्य देवाक बली भेटयल्ले मोगाळ भावबीण आमी खाताव जाल्यार तुमी कोणी आसात जाल्यार बालामांचे शिकवणेचो आमी आणखी स्वागत करता. आमी बालामांची शिकवण कितें करीची तिरस्कार करीची. कोणें कितें दिल्लें सगळें आमी खावचें न्हय. हांवें एक फावटी तुमकां सांगिल्लें एक मांकाड आसलें खंय. कोण आसलो मांकाड. ह्या मांकडाक कितें दिल्यार खावची संवय. दिल्लें पुरो बुळक करून गिळचें. एक फावटी तो मांकडाक खेळयतलो आसा न्ही तो रोडार घेवन येता. कोणें कितें दिलां चॉकलेट घे बिस्कीट घे केक घे पुरा खावचें. एक फावटी एक चेडो एक लाडू घेवन येयलो त्या मांकडाक दिलो. तें मांकड घेयना. आतां कालें दिल्यारय घेयना. ह्या चेड्यान त्या मांकडाक चरयतल्याक विचारलें ताच्या मांकडाच्या धनयाक न्ही अंकल वो कितें दिल्यार घेतलो आतां कित्याक घेना गी विचारतना त्या मांकडाच्या धनयान म्हणलें पळय ताका पयलीं एक संवय आसली कितेंय दिल्यार घेतलो बुळको घेतलो बुळको घेतलो. तशेंच पोर कितें जालें की म्हळ्यार गेला तेन्ना एक ल्हान भुरग्यान एक येदोडलो लिंबो दिलो. येदोडलो लिंबो आनी घेतलो आनी बुळको कर गिळ्ळो. गिळतना गिळ्ळा पूण दुसरे दीस भायर वचत जाल्यार बारी वळवळला. असो वळवळला की तो लिंबो भायर गेली जाल्यार आतां कोणें कितें दिल्यार तकली पांदा घालता शीदा वेता. तशें आमकां हे फावटी वळवळ तरच कळचें खंयचें खायचें खंयचें खावंक नजो म्हूण मांकडा बरी. भायर वचून बारीक आसता गिळूंक बारी सलीस. ताच्या प्रमाण ना आतां कोणें कितें दिल्यार तो तकली पांदा घालता शी. आमी तशेंच ह्या भावार्थाच्या वाटेर तकली पांदा घालूंक आनी सीदा मुखार वचूंक मुखार भाव भयणानो. बालामांची शिकवण पाळटले कोणी आसात जाल्यार अन्य धर्माच्या देवळांक अन्य जाती लागीं संबंध ह्या अन्य जाती लागीं आमी मेलमिलाप तुमी आसात जाल्यार तुमी आणखी बालामांची शिकवणेचो फॉलो करतात म्हणटा. ते वळखीचे म्हणून तांकां डोनेशन दिवचें. ते आमकां बिजनेस चलता म्हणून त्या बिजनेसा खातीर हेल्प करचो. त्या देवांक तांच्या खंयच्या कामांत आमी भागीदार जावचें. तांकां डोनेशनां घेतात मागोवंक येतात आमकां इश्टागात कट करूंक नाका बिजनेस कट करूंक नाका अशें तुमी चिंता जाल्यार तुमचें तें आणखी बालामाचें शिकवण आसा म्हणटा. आतां पाटी वचून मुखार वच बाय. इस्रायल परजेन पातकान पडाशें ताचे वाटेर पास मांडी जाय म्हणून म्हणजे बोंब्यांक भेटयलेले मांस खावंक आनी व्याभिचार आदारूंक तांकां उत्तेजन दिजे म्हूण बालाकाक शिकोवन दिल्लें बालामानन. तुमकां घरा वचून तो आवाजवर वाचल्यार कळटलें एकच दीस कितले मेले मागीर. एकच दीस 25,000 मेले एकच दीस. देवाचो क्रोध देवलो. ती बालामान वाट दाखयली खोटी वाट मूर्ती पुजा व्यभिचार हे पुरा करूंची वाट ताणें दाखयल्ली. देखून वाट दाखयतले most जाण आसात दिनात
आमी ती वाट स्विकार करूंक ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमकां शिकवणें शिकयतले मस्त जाण आसात पूण तुमी सगळें हें करनात वय मू थोडे मात्र तुमी दृढपणे विश्वास दवरतात पाती येतात आमी देवाक संबंध जाल्यार मात्र आयकाचे पातयेचे दृढपणे रावाचे सगळें शिकयतले मस्त आसात हांगा मात न्ही भायर गेल्यार आमकां संवसार शिकयना हांगी शिकयता आतां पाटी वच बाय वेळ जाता उगडापणाच्या बुका पाटी वच हां तेच परी निकोलाइताचे शिकवणे प्रमाणे चलतले थोडे तुमचे मध्ये आसात परतो निक्का बायलो एपेजांतल्या सभेंत हो निक्का बायल्लो वय मू निकोलायत कोंकणींत आमी निक्लांव म्हणटा आनी इंग्लिशांत निकोलायत पळया एपेजाच्या सभेंत हाजें नांव आयलां वय मू पूण एपेजाच्या सभेंत ताका कोणी भुलोनात आमी आयकोवया रेव्हेलेशन चॅप्टर 2:6 वाच तरी पूण हां तुजे विशान बरें उलोवंक एक संगत आसा हां निकोलाइतांची कामां तुका मानवतात हां मानवानात म्हजे बरेन तूंय ती कांटाळताय पळया एपेजांतल्या सभेंत निकोलायताची कामां आसलीं पूण ती मानवानात तांकां ताज्या खंयच्या कितें भुलानात कित्याक देवाचें मनच त्या सभेचें मन देव कितें कंटाळटा तेय ते कंटाळटात पूण ह्या सभेंत तशें न्हय निकोलायताची शिकोवण पाळटले थोडे तुमचे मदेगात आसात म्हूण आतां हो निकोलायत कोण गे म्हणल्यार पावलूची एक सभा आसली ह्या सभेंत दिसान दीस भावार्थ्यांचो संख्या कितें जातलो चडोवन चडोवन वेतलो चडोवन चडोवन वेतना थंयसर आतां लोक चड जाल्ल्या बरी न्ही गे सांगतात न्ही कोंकणींत वाटले चड आसल्यार गडाबडा जातात म्हणून तशेंच मागीर विधवींचे लक्षा करिनात ह्या खाणा जेवणाची सारकी हें ना म्हण ते सभेंत कितें तर्कूब जाताना वो पावलो कितें करता आमी देवाचें काम ही सुवार्ता कुशीन दवरून विधवी विशयान ते खाणा जेवणा विशयान तर्क करचें सारकें न्हय म्हणून तो 7 जाणां मालगड्यांक विचारून काडटा कितल्या जाणांक 7 जाणांक आमी आयकोवया ते पयल्यान वचचें नाका वेळ पावना उगडा धर्मताची कृत्य हांव स्वर 5 वळ मात्र वास एक्ट चॅप्टर 6:5 ओ निकलांव ओ निकोलायत कोण आमी आयकोवया आनी तांणी हां. ह्या 7 जाणांक विंचून काडले हां. भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक हां. पिलिपाक प्रोकोनाक निकानोराक हां तिमोनाक पार्मेनाक आनी सुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोगाच्या निकलांवक जुदेव धर्मांतन मतांतर जाल्लो अंतियोकाचो आतांची नांवां क्रिस्तांवांची आमकां सांगूंक बारी सलीस न्ही गी पिंकी रिंकी चुंकी म्हणून पयल्याची नांवां पळया आं आतां पेट्याचें नांव दादल्याचें नांव एकच टॉमी गोवगी दादलोगी म्हण कळना या पेटोगी म्हण कळना पुरो एकच नांवां आतां पयल्याची नांवां कितलीं कश्ट पळया आतां ती नांवां आमी सोडया निमाणें कोण जुदेव धर्मांतन मतांतर जाल्लो निकलांव कोंकणींत निकलांव ह्या इंग्लिशांत आमी म्हणटाना निकोलायत म्हणटा पळया हो निकलांव कोणा सांगत आसलो पावलू सांगत आसलो खुद्द ताणें विंचून काडिल्लें पूण दीस म्हयने वर्सां वेताना कितें जाता गे म्हळ्यार हो निकलांव पावलूक विरोध रावता कितें रावता विरोध रावता आनी पावलू शिकोवन दिता पळया त्या शिकवणे विरोध तो शिकोवन दितलो कोणें पावलून कोणाक क्रिस्ताची वळख दिवन भावार्था केल्लें तांकां तो दुस्पाटायतलो विरोध शिकोवन दितलो आमी आयकोवया धर्मताची कृत्यां अवस्वर 20 तांतूं 29 आनी 30 वाच एक्ट 29-30 वाच आनी गेल्या नंतर हां तुमचे मध्ये निर्दय आनी निष्ठूर सुणी वागता येतली हां आनी हिंडांक ग्रासितली हां. म्हण हांव जाणा हां तुमचेच मदले पळया पावलो म्हणटा तुमचेच मदले सैत थोडे उठतले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान वण व्हरचे खातीर तांकां फटकिऱ्यो संगती शिकयतले आतां फटकिरी शिकोवन फटकिऱ्यो संगती म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार पळया पावल जेजू क्रिस्त सोमी तो एकलोच देव म्हणून प्रगट करतलो वय मू पूण हांगा फटकिरे शिकोवन निकोलायत कितें करतलो म्हळ्यार जेजू देवाचो पूत न्हय तो एकलोच देवाचो पूत न्हय तो मरयेचो पूत या तो जुजेचो पूत या तो आनी आमच्या धर्माचो आमच्या जातीचो ती मोरी मनीस तोय मनीस ह्या प्रमाणे फटकिरी शिकोवन शिकयतले कसली शिकोवन फटकिरी शिकोवन तो देवाचो पूत न्हय पावलो कितें म्हणटलो तो एकलोच देवाचो पूत जेजू क्रिस्त सोमी सर्गी
पाताळी आनी भुमी चर दिंब्यो ताज्या नांवान मोडाचे म्हणटलो पूण हांगा हे पुरा फटकिरी शिकोवन शिकयतले. पळया ओडोल आमी जुवांवच्या प्रस्तावनांत गेल्यामू परत्यान आमी जुवांवचे प्रस्तावन आमी आयकोवया. जुवांवन तो जुवांवचो वांजेल बरयलो उद्देश कितें म्हूण तो सांगता ते 3rd पॅराग्राफांत स्पश्टतान वाच. प्रस्तावनांत जुवांवचे वांजेल ताच्या प्रस्तावनांत 3rd पॅराग्राफ वयली ओळ वाच. वयले जुवांव चड उतरप्राय हां म्हणसर वाचलेलो आसता हां तो जिवंत आसतनाच हां क्रिस्ता विरोधी उठलेले क्रिस्ता विरोधी उठले आणि जेजू क्रिस्ता विशान हां सबार सूख संगती लोकांच्या मतीन घाल हां जेजू देवाचो पूत न्हय हां म्हण परगट शिकयतले. हां ह्या पासत जेजू नीज देवाचो पूत मनशा कुळाचे सडवणे खातीर मनीस जाल्लो कोरो देव हां म्हण रुजू करूंक जुवांवन ही सुवार्ता बरयल्ली. जुवांवन वांजेल बरयल्याचो उद्देश तो कितें म्हण तो सांगता. जुवांव जीव आसतना जुवांवच्या खालारच जेजू क्रिस्त देवाचो पूत न्हय म्हणून ते परगट करनासले. त्या खातीर जुवांव देवाचो पूत म्हणून परत्यान तो रुजू करून बरयता. जिवीत ताजे ते मात्र आसा, सत ताजे ते मात्र आसा, बापासाची वयची वाट तो मात्र परत्यान तो बरयता. देखून तुमी 4 वांजेल वाचतना गुंडाय एक खंयचो वांजेल आसा जुवांवचो. कित्याक म्हळ्यार जेजू देवाचो पूत न्हय, तो देवातान आयिल्लो न्हय, तो खरो सोडवणदार न्हय म्हणून परत्यान ते रुजू करून दाखयतले. पावलूक विरोध ते शिकोवन दितले. पळया आतांय आमच्या रोमन कॅथोलिकांत जायत्या याजकांनी सांगलेले तुमी आयकलां हांवें आयकलां. पळया कितें सांगलां गे म्हळ्यार जेजू एकलोच सोडवणदार न्हय म्हणलां. तुमी आयकलां गी ताज्या लागीं एकल्या लागीं मागल्यार जायना. खाली ताज्या एकल्या लागीं मागोवंक नजो. कोणा लागीं मागाची ही निकोलाइताची शिकवण. मोरये लागीं मागाजे, सांता भक्ता लागीं मागाजे, नोवेना खरीजे, रितीरिवाजी पाळीजे, पुर्वजांचे संप्रदाय पाळीजे. ही सगळी निकोलाइताची शिकवण. कोणाची शिकवण? ही सगळी निकोलाइताची शिकवण. खऱ्या क्रिस्ताक सडवणदाराक कितें संबंध ना पळया ती सगळी शिकवण निकोलाइताची. हे पूर आमकां मालगड्यांचे संप्रदाय रिती रिवाजी पूर हाडला ते पुरा निकोलाइता थावन आयल्यात. आतां आमकां पळया हांगा आमकां देवाचें उतर आयकून आमी सत कळीत जाला पळय मू. पूण आमच्या धर्मांत आनीकी हे आल्तार, मेज, उंडो, सक्रामेंत ताकाच देव म्हणपाक येतात पळय मू. निकोलाइताची शिकवण वस्तूचो देव म्हणटात. हे कुंभाराक कितलो एक ताका मान करतात. कालशीक कितलो मान, सक्रामेंताक कितलो मान, पाद्र्याबाच्या लोबाक कितलो मान. पाद्र्याबान काल सांगला न्ही की थंय एक कुरीस घाला आनी म्हजो लोब थंय बेरचेपाक घाला म्हणून. हां म्हणल्यार लोबांक तांणी म्हत्व दिवना. बेरचेपा थंय सुकडें म्हणून धांवून दिता म्हणून. आज लोबचो देव म्हणून कितल्या पांयांक पडून निकोलाइताची शिकवण. ही पुरा निकोलाइताची शिकवण. खऱ्या देवाचेर विश्वास दवरिनासतना दुसरें कितेंच मोदें हाडटा सगळे निकोलाइता थावन येता. आज जायते देवाचे सेवक म्हणलेच जेजू एकलोच सोडवणदार न्हय. ताजे एकल्या लागीं मागोवंक नजो. ताका एकल्याकच महिमा दिल्यार जायना. दुसऱ्यांक आमी धरीजे न्ही गे. आमी सतमंता म्हणटा न्ही गे. अंकवार मोरये लागीं सांता भक्ता लागीं मागा म्हणटा ती मागानात. आमी सांगता वय ती मागानात. एकलो मात्र तुज्या आनी म्हज्या खातीर विनंती करता. रोमांकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 8 वळ 30 आनी 4. तो एकलो मात्र. आमी सतमंतांत म्हणटा अंकवार मोरये लागीं सांता भक्ता लागीं आमी मागता ती मागानात. आमी बेश्टे टायम वेस्ट करते आसा ते सांगून. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 34 ऐका. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक हां. कोणाक तांकात हां क्रिस्त मेलो जिवंत जाला हां देवाच्या उजव्याक बसला हां आणि आमचे पासत विनंती करता. ही खरी शिकवण. कोणी मोरी आमच्या खातीर विनंती करता, सांत भक्त विनंती करतात म्हणल्यार ती निकोलाइताची शिकवण. आणि ही हांव मानून घेना. तुम्ही मानून घेतात की ना? ही खरी शिकवण. या खऱ्या शिकवणेक खऱ्या सरस्पराक खऱ्या सोडवणदाराक विश्वासी रावाजे. ओडोली सांगले न्ही गे पाद्र्याबान दार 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 सोडवणदार आदार बुजोनदार नितीदार सतेदार पुरा तो सगळें ताका मात्र. हर एक दारां ताज्या लागीं वेतात. हर एक दारां उक्ती बंद करता ताका मात्र अधिकार आसा. आनी कोणाय की ना.
काल बाबा विक्रमाने हांगा सांगला मार्क सवांजे लवस्वर 7-8 वळयका मार्क चॅप्टर 7:8 देवाचे उपदेश कुशीन दवरल्यात मालगडांचे रिती रिवाज हाडलात निकोलाइताची शिकवण देवान दिल्ल्यो मार्क चॅप्टर 7:8 हां देवान दिल्लो उपदेश देवान दिलो उपदेश तुम्ही सोड तुम्ही सोडला सोण सोडला आणि कुशीन दवरला आणि मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुम्ही धरल्यात ಮನುಷ್ಯ ಕಲ್ಪಿತ ಕಟ್ಟಳೆಗಳು ಮನುಷ್ಯ ಕಲ್ಪಿತ ಬೋಧನೆಗಳು ಮನುಷ್ಯನ ಸಂಪ್ರದಾಯಗಳನ್ನು ಪಾಲಿಸಲು ನೀವು ತುಂಬಾ ಆಸಕ್ತರು म्हणटा कन्नड ಅಂತ मनशाने कितें रिती रिवाजी केल्यात कायदे केल्यात मनीस कितें सांगता पळय तें पाळूंक कितले तुमी चतुर हांवें कालच्या शिकवणेंत सांगलें वॉयस मॅसेज आमच्या वाड्याक आनी वॉयस मॅसेजीन कितें सांगलां जाणात की येवनचो आयतार खंयचो आयतार स्त्रियानो बरें बरें रांदून हाडा बरें बरें रांदून हाडा चड मोलांत विकी जे आमकां सुवार्ता परगट करूंक पयशे जाय जे मात्र न्ही YCMची भुरगीं तुमकां कोंत बेंतिण्यो आनी नाडे इमाज्यो आनी कालें आर्लुक्यो चड मोल 10 रुपये चड घेतले तुमी कुशेन दिया सुवार्तेक हे पयशे जाय जे निकोलाइताची शिकवण कोंत बेंतिण्यो नाडे आर्लुक्यो पिर्लुक्यो आनी रेलीक आनी हें पुरा निकोलाइताची शिकवण ह्या रोमन कॅथॉलिक धर्मांत आसा हांकां खंयच्या की तुमी मान दितात तकली बागवयतात स्विकार करतात देवाचो मान दितात निकोलाइताची शिकवण ह्या सभेंत कोणी तुमी आसात जाल्यार खऱ्या भावार्थाक येवंक म्हज्या बरी गोमटी दिवंक तयार आसात जाल्यार ताजो द्वेश करा देवाचे उपदेश धैर्यान पाळा ताका साक्ष दिया आनी देवाचे 10 उपदेश सौम्या जेजू क्रिस्ताक साक्ष दितात तो एकलो खरो देव म्हणून सुरू जाताच कितें एकानीचा देवा तोच नीज देव खरो सौम्य जेजू क्रिस्त आनी ताका संबंध पडलेले तुमी आमी करतना निकोलाइता कांयच संबंध ना म्हज्या जिणेंत आसलें म्हज्या कुटुंबांत आसलें आतां म्हज्या घरा येया म्हजें आल्तार पळया कांय ना इशीन एक बायबल आनी मोदें जिवंत जेजू एकल्याक मात्र म्हाका धरला कोणाक सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काल तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काल तोस आतां आनी सदां जीव जीवनपण शांती समाधान संतोष जिवीत सर्ग सगळें तोस मोगळ भाव भयणां आनी अशें आमी स्विकार करतना आमी निकोलाइताच्या शिकवणेक संबंध पडलेली न्ही ह्या सभेन थोडीं आसात परीक्षा जाता परीक्षा उतरांत जाता इच्च तलवार इच्च जीब आसा न्ही उतारांनी हेंच तलवार तुमकां खात्रीता तुमकां बरें करता तुमकां जिविताक पावयता तुमकां नासाक पावयता इच्च तलवार म्हाका दिला जेजून ह्या पादजेरीक ह्या भावांक आमकां दिला दुसरी खंयची तलवार ना हांगा आनी तुमचो आसा पुरा देखून आतां बालामांची कामां निकोलाइताची कामां आसल्यांक मुखार कितें म्हणटा पाटी वच बाये देखून पाताक रडोन चिणी बदला ना तर हांव बेगीनच येवन म्हज्या तोंडाचे तालवारीन तांचेर सूस मांडटलो आतां तुमी अशें चिंती नाका हें सेकंड कमींग जेजून येता म्हणला हें सेकंड कमींग न्ही हें आतां आसतनाच येतलो तो तालवारीच्या तोंडाच्या जुजान कळ्ळें म्हणटा कितें म्हणटा परत्यान वाचते वळ ना तर हांव बेगीनच येवन म्हज्या तोंडाच्या तालवारीन तांचेर सूस मांडटलो बॉम्ब घेवन येना मिसायल घेवन येवना येनाकात कसली तलवार घेवन येता तोंडाची तलवार म्हळ्यार कितें तुमी जाणात गी मातेवस वांजेल अवस्वर 24:25-41 गी 25:41 कितें म्हणटा न्ही कितें मॅथ्यू चॅप्टर 25:41 वाच उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो वसा म्हज्या दोळ्या मुखली शिराप पडलेल्यानो देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान जायती वर्सां उतार आयकून मोहाने बदलू ना जिणी बदलू ना जाल्यार निमाणे तो ताच्या तोंडाच्या तलवारीचो उपयोग करता कसो उपयोग करता वसा तुमी शिराप पडलेला न्हू कोणाच्या देवसराच्या आनी ताच्या दुताक तयार केला आमकां न्ही आमकां तयार करूं ना ही तोंडाची तलवार तेजी पूण उजव्याक आसलें कितें म्हणटा तो येया रे येया धांवन येया आनी कोणाक वसा
पूण आयकल्ल्यांक स्विकार केल्ल्यांक जैतेवंत जाल्ल्यांक तो म्हणटा येया आशिर्वाद जोडा म्हज्या राज्यांत बसा खाया संतोष पावा. पूण मोहन बदली नातल्यांक जिणी बदली नातल्यांक बालामाक संबंध जाल्या निकोलाई ताका संबंध जाल्ले संवसाराक संबंध जाल्या आनी दट्ट घर रावता जाल्यार निमाणे तो म्हणटलो वसा. आमकां येया म्हणा गे वसा म्हणा जे जेजू केन्ना येयाच म्हणटा न्ही गे बायबलान कशें म्हटलां तेणें येया समेस्त तुमी बालामांक सांपडलेल्या न्हू निकोलाई ताका वळख जाल्ले न्हू येया तुमच्या बदकाच्या वजें घेवन येया हांव काडटा हांव शांती दिता हांव विशव दिता तो म्हणटा. देवाच्या सोंसणिकेची केन्नाय परीक्षा करूंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. तो सोंसणीक जाला वय म्हाका 56 वर्सां सोंसणीक जाला म्हजेर. तुमच्या आतां वर्सां तुमी मेजा कितलीं वर्सां तूं सोंसणीक जाला पळया पूण ताज्या सोंसणिकायेच्यो परीक्षा आमी करची न्ही म्हणटा. पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वर 3:9 वळयका. 2 Peter chapter 3:9 वाच. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बसवणी आं. पाळूंक गळाई करिना सोमी आपली बासावणी पाळूंक घडाय करिना पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणिकाय घेता. तुमचे लागीं तो दीग सोंसणिकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाये. तुमच्या मध्ये कोणच नास जायनाये. बगार सोमेस्तांनी आं. आपणातय आं. परतसय म्हण ताची अपेक्षा. सोमेस्तांनी आपणा ते कितें करीची देखून ताज्या सोंसणिकेची आमी परीक्षा करची न्हय. पळया हेब्र्यांक बरयलें पत्र वस्वर 12:14-17 आमी आयकुया थंय कितें म्हणटा पळया. हिब्रूज chapter 12 14 to 17 आमी आयकुया. सक्टा लागीं आं. समाधानान जियोंक आनी बागेवंत जावंक सोदा हां तवळ मात सोम्याक तुमी पळोवंक सोदतल्यार देवाची कृपा तुमचे मदें कोणाकच सुखाना जायशी आं. सत्राय करा. देवाची कृपा केदाळारी चुकान अशें सत्राय करा. तुमचे मदें आं. विकाचे पाले नाशे आनी ताच्या विकासो वसो आं. सगळे सभेन विस्तार नाशे जागृत रावा. तुमचे मदें कोणी एसावा बरी कोटेसालिसो वा देवाची भिरांत नातलेलो आसाना जावं. एसावा बरी कोणी देवाची भिरांत नातलो आसना जावं. एसावान एक जेवणाक लागून आपले मालगडपणाचे हक विकून सोडले. ಒಂದೇ ಒಂದು ಊಟಕ್ಕಾಗಿ ಕೇವಲ ಒಂದು ಭೌತಿಕ ಊಟಕ್ಕಾಗಿ ಶ್ರೇಷ್ಠ मालगडपणाचो हक्क ताणें कितें केलो खाली एका जेवणा खातीर. देखून आमी एका जेवणा खातीर एका रिवाजी खातीर एका धर्मा खातीर या एका संवसारा खातीर आमी देवातून पयस जावचें न्हय म्हणटा. केदाळारी आमी एक ल्हानशा संगती खातीर ल्हानशा वस्तू खातीर आमी देवातून पयस जावचें न्हय. हां उपरांत तो आपल्या बापायचो आशिर्वाद सोडूंक गेल्ल्या वेळार पळया परत कितें चूक केली म्हणटा ताका समजालें. परत तो आशिर्वाद जोडून गेल्ल्या वेळार बापयन ताका इन्कार करून पाटी धाडलो. देखून देवाच्या सोंसणिकेची आमी परीक्षा करची न्हय. आमच्या बापायची सोंसणिकेची आमी परीक्षा करची न्हय. एक वेळ असो येतलो हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां आतां जेजू क्रिस्त वकील लॉयर जावन आमच्या तर्फेन झूज करते आसा. पूण एक वेळ येतलो तो सिंहासनार बसतलो आनी डायरेक्ट तुका नीत सांगचो टायम येतलो की ना. तो वेळ यो आतां तो सोंसणीक जाला पूण एक वेळ येतलो तो सोंसणीक जावचो ना. सीधा तुका नेमका जजमेंट दितलो. देखून ताज्या सोंसणिकेची परीक्षा करची न्हय म्हणटा. येसावान परीक्षा केली ताका सेकंड चान्स मेळ्ळो ना. म्हाका 56 वर्सां चान्स दिला. 56 वर्सां तो सोंसणीक जाला. देखून तुवें आनी हांवें ह्या खारी संवसारा खातीर जिवचें न्हय म्हणटा. 1 Corinthians chapter 15:19 आमी आयकुया. खाली ह्या संवसारा खातीर 4 दिसांच्या जिविता खातीर आमी जिवचें न्हय म्हणटा. आमी ह्या सभे बरी ह्या भवार्था खातीर विश्वासीपणा खातीर आमी जियेची. 1 Corinthians chapter 15:19 वाच. ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्तातय आमी बरवसो दवरतां जाल्यार आमची गत हेर सक्टां प्रास चड निर्भागीपणाची. पळया ही जिणी मात्र आमी लेखी नासतना एक कश्ट दगदणी निंदा लेखी नासतना मुखार एक जिवीत आसा वय मो. ताज्या उपरांत आमी पयलीं आयकलां मो. आमी मन दिवन आयकून विश्वासीपणान जैतेवंत जाताना तो कितें दितलो मन्ना म्हळ्यार सस्नीक जिवीत दितलो. मात न्ही धवो फातर तुमी निर्दोशी निरपराधी आमकां म्हणटलो. मात न्हय कितें दितलो एक नवें नांव तुमी हांगाय क्रिस्ताचे तुमी थंयसरी हांव तुमकां म्हजें म्हूण परगडतलो म्हटलां. तेंच भाग देव तुका आनी म्हाका दिवं दी.
बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.